आशिल्लो जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता. समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप? आनी दुसरो ग्रूप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन बरें सारकें जावपा जाय, जंय ब्राह्मण आसा आनी देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपा जाय म्हणून. सो हे दोगांचे विचार पयले, दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा आनी मुख्यमंत्र्याचे आमचें एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचें स्थान आशिल्लें जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता थंय त्यो बिल्डरा कडेन उलोवन योग्य ते एक 10 स्क्वेअर मिटर 10-12 स्क्वेअर मिटर योग्य करून ती व्यवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय व्यवस्था स्थापना करून दिवप हे मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया. बिल्डरां कडेन उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आनी ताका सांगलां की एक 10-15 स्क्वेअर मिटर कितली जाता इतली तांकां एरिया दिवची जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता. तशेंच बाकीचे आमचे भावीक